बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समयच्या भडव्यांवर एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर विंगर बेस्त झाली. नामान एक कृपेन भरले. सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई आम्हा पापी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आपले सुमेची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे नमान मरिये कृपेन भरले. सुमित येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या माया माफी कापी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आणि देवाचा पूत मुनी सलो आणि आमच्यामध्ये जिरलो. नमान मरिये कृपेन भरले. समुद्र येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या माया आम्हा पापी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हा पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान शपन घेतले आम्ही जाण्यासाठी त्याच्या कष्ट आणि घुसवावी तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने होत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्तांच्या सुम्यामुळे फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वथा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वथा आमेन. देवा गेल्या भडव्या उजारातल्या सगळ्याच्या दयेन मका दिलाय तुझ्या तब्येत म्हणजे मत उजोडाय मका राग संभाळ आणि सलाय आमेन. ससनस विषय दितांका येसु आणि निरंतर प्रकाश संचर फंकोंदी समाधानांती विषय घेऊन आमेन. श्रेष्ठ बडव्या सामी गेली आमच्या सुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाच्या आणि पासांचे आडी पादी तुम्ही देवतांका फरमाव देऊन परतून मागता आणि तू ये सर्गा वयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडून संसारा विसरल्या सैतानाक आणि त्याच्या हेरा खोट्यात देवाचे पदवे यमकडा लुटून घाल आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचं दिसपट्ट आमची भक्ता पडवून देऊ नका. नमान मरिये कृपेन भरले. समुद्र येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान नमान मरिये कृपेन भरले. समुद्र येसुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आम्ही दिंबीर पडया सगळे आम्ही दिंबीर पडया आमची तकलीफ बघावून आमचे मध्ये येऊनच्या आमच्या सोम्यात उंड्या रूपात आमका भेटवंक येऊनच्या त्यारायाक आराधन करून आम्ही हरी एकले दिमी मडिया. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. गट्टे तड़े से दिखरिया. Shira bara bara bara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nations. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nations. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. परत एक पटी. Come and worship. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him. Come and praise Him, holy nations. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious. He is precious, King of glory. Wisdom, chapter 11, verses 4. जाणवायचं पुस्तक 11वा अध्याय 4थी ओळ. तांका तान लागली तेन्ना ताणी ताका उलो मारलो. तांका तान लागली तेन्ना ताणी ताका उलो मारलो. तांका तान लागली तेन्ना ताणी देवाक उलो मारलो. देवाक उलो मारलो.
आणि खडपांतले उदक तांकां मेळ्ळें. खडपांतले उदक तांकां मेळ्ळें. घट फातरांतल्या उदकान तांची तान बगयली. आमच्या मुखार आसा त्या ओंड्याच्या रुपार जिवंत आसा त्या सोम्याक मात हें करूंक जाता. घट फातरांतल्यानी उदक काडूंक ताच्यान साध्य आसा. ताच्यान साध्य आसा. त्या जेजूचेर आमची नदर खंचोवया. तांकां तान लागल्या वेळार तांणी या देवाक उलो मारलो. तांकां तान लागल्या वेळार तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो. जेन्ना तांकां बगले आमी तांबड्या दर्या लागीं येवन पावल्या, हाच्या मुखार आमच्यान उतरोंक जायना, तेन्ना देवान तांचे खातीर तांबड्या दर्यांतल्यान वाट उक्ते करून दिली. ते या सक्रमेंतांत आसल्या जेजूक मात्र साध्य. आमच्या जिवितांत हर एक वाट बंद जाल्ल्या तेन्ना आनी एक वाट उक्ती करूंक या जेजूक मात्र साध्य. यो भावार्थ आज या लयनीर आसल्या आमकां हर एकल्याक आसा गी. तुमी फात येतात गी. फात येतात गी. फात येणेन उसारूंक शकतात की. उसारूंक शकताय की. जेजू म्हज्या जिवितांत जी कितें बंदस्त जालां आमचेतलें, जेजू तूं तें उक्तें करूंक शकताय. म्हज्या काजरी जिवितांत जे कितें सगळें संपोन गेलां, इररिपेरेबल रिपेर्स करूंक जायना म्हणलें म्हज्या काजरी जिवितांत जेजू तूं रिपेर करूंक शकताय. जेजू तूं रिपेर करूंक शकताय. ही पत्येणी तुका आसा गी. कोणाक एका व्यक्तीक दांतांत राईट सायडीन दांतांत दूख आसा, जेजूया कडेन आपण आसा. तुवें भावार्थान विश्वास हेजे. विश्वास हेजे. विश्वास हेजे. आज जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. जेजू म्हाका आनी तुका आपोवन आसा. Mark chapter 9:23. जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य. सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य. आज हांव आनी तूं म्हज्या आसल्या सिच्युएशनान सांगोंक शकता की सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य म्हळाय सोम्या. हांव सत मानता. हांव सत मानता धन्या.
हांव सत मानता दनिया जेजू कुस पळया जेजूचेर नदर कंसया तुमचे सिच्युएशन तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा तुमचे हर एकलेचे सिच्युएशन आमच्या दोळ्या मुखार हाडया जेजूक पळया दुखांनी बळल्या दोळ्यांनी जेजूक सांगया हांव सत मानता सोम्या तुका साध्य आसा हांव सत मानता सोम्या म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितान बदलावण हाडूंक तुज्यान साध्य आसा हांव सत मानता सोम्या म्हज्या फायनान्शियल प्रॉब्लेमांतल्यान भायर हाडूंक तुज्यान साध्य आसा हांव सत मानता सोम्या म्हाका बऱ्यांतले बरें काम जोडून दिवंक तुका साध्य आसा हांव सत मानता सोम्या म्हज्या पुताक पियार करून दिवंक तुज्यान साध्य आसा हांव पातयेता सोम्या हांव सत मानता सोम्या म्हज्या पुताक वायट संगतपणांतले भायर काडूंक तुज्यान साध्य आसा दोनी हातोयर उबारया घट्ट तळ्यान 10 पटी म्हणया हांव सत मानता जेजू म्हणून 10 पटी घट्ट तळ्यान म्हणया हांव सत मानता जेजू हांव सत मानता जेजू घट्ट तळ्यान हांव सत माईक अनम्यूट कर म्हणा हांव सत मानता जेजू हांव सत मानता जेजू माईक अनम्यूट करून सांगा हांव सत मानता जेजू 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 आज तुमच्या भुरग्यांक या सोम्याच्या पांयां तळा दवरया तुमच्या भुरग्यांचे जिवीत संपूर्ण बदलूंक या जेजूक साध्य आसा तुमची भुरगीं तुमच्या लागीं आसा जाल्यार त्या भुरग्यांचेर एक हात दवरा उजवा हात भुरग्यांचेर दवरा दावो हात उबान धरा जर तुमची भुरगीं तुमच्या संगतानांत दोळे तुमचे धांपया आनी विश्वासान तुमी पिंत्राया तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या मुखार तांचेर तुमचो हात दवरा आनी सांगा हांव सत मानता जेजू 10 पटी सांगया हांव सत मानता जेजू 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 स्किन बर्न जांचे बर्निंग सेन्सेशन स्पेशली पायाच्या फाटल्या सायडीन स्किन बर्न जाल्ल्या परी जाता उलपल्ल्या परी जाता जेजू तसल्या व्यक्तीक हांव सत मानता हांव सत मानता हांव सत मानता म्हणून जेजूचेर भवाट उसारतना तुजे ते स्किन जळचे रावते आसा कोणा एका व्यक्तीक पोटांत एका सायडीन दुख केल्ल्या परी जाता एका सायडीन बोरी कडे इल्ले सकयल लेफ्ट सायडीन दुख केल्ल्या परी जाता ही दूख तेदला वयर येता जेजू तुका स्पर्श करते आसा आमचो भावार्थ उसारूंक जाय
आमचो भवात या सक्रामेंतांतल्या जेजू थंय आमी घट करूंक जाय, घट करूंक जाय. आज आमचो भवाट ह्या जेजू थंय घट करूंक जेजू उलो दिता, उलो दिता, उलो दिता. तुझ्या जिवितांत कसलेच अजाप घडनातल्यार तू या जेजूचेर भवाट दवरूंक तयार आसाय की जेजू तुका विसरता. आज हांव जेजू मुखार कित्याक आसा? कितें एकटें सांव आसा? कितें अजाप जायचे म्हज्या जिवितांत? म्हाका एक बरें काम जायचंय, बरी सैरीक जायचंय. कित्या खातीर हांव ह्या सोम्याच्या हजारपणांत आसा? की मेटेरियल संवसारी वस्तू खातीर गे या त्या जेजूच्या मोगा खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर आज हांवें आनी तुवें जेजूच्या मोगा खातीर हांवें आनी तुवें ताच्या लागीं सरूंक आसा. ताच्या मोगांत हांवें आनी तुवें पडूंक आसा. देवाचें उतर म्हणटा, ताणें आमचो मोग कसो केलो. ताणें देवाचें उतर म्हणटा 1 जॉन 4:10 मोग हांतू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्या न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या सपुताक पाठयल्ल्यान. आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या एकल्या सपुताक, आपल्या एकल्या सपुताक ताणें भेटोवन दिलें. हातूंत जावन आसा म्हजो आनी तुजो देवाचो मोग आटापून आसा. जेरमाया chapter 53, Isaiah chapter 53 देवाचे उतर आमी आयकता. वळ 4 आनी 5 खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखेचो भार ताणें घेतलो. कास्त बगून नासलो, देवान मार दिवन सतायल्लो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडले कास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या, ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमचो उजवो हात आमी वयर बारया. हे उतर एक उतर आमी 3 पटी घट्टपणान उसारया. देवाची उतर या घडये ताचो जीव आमचे मध्ये हे उतर वाचता वाचता वळोन येऊ दे, वळोन येऊ दे. यालिनसल्या सबारान जेजू स्पर्श करता. हे देवाचे उतर स्पर्श करता. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक, ते क्रियात्मक उतर ताची सकत या घडये वळोन दी. आमी सांगया Isaiah chapter 53:5 पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो. सांगया पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. सांगया 3 पटी आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो, आमच्या पातकाक लागून चिरडलो. आज आमच्या जिवितांत कितलेशे जणांच्या जिवितांत समाधानच ना, समाधानच ना.
कितें केल्यारी समाधान ना, कितें केल्यारी समाधान ना, उलयल्यारी समाधान ना, उलयनातल्यारी समाधान ना, न्हिदल्यार न्हीद ना. आज उजवा हात वयर उबारया. हे उतर 5 पटी घट्ट दळा रिपीट करया. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. शांती मेळ्ळी. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. शांती मेळ्ळी. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. शांती मेळ्ळी. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आज कितल्या कुटुंबांत समाधान ना, कितल्या कुटुंबांनी एकवट ना, कितल्या कुटुंबांनी एक वेगळा सार आसा, कितल्या कुटुंबांनी फूट पडल्या, उलोवणे ना, ते सगळी कुटुंबां त्या सोम्याक समर्पण देऊन सांगया, परत 5 पटी सांगया. ताचेर पडले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. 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 दोन्ही हात आमचे वयर बारया. एक घडीभर सांगा त्या म्हणून स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. संसारातल्या सगळ्या पिढ्यास या नृत्यांच्या मध्ये कोण पिढे असतात, तुमका खंयसर पिढा असा, त्या पिढा असल्या जाग्यार तुमचो उजवा हात दवरा. पिढा असल्या जाग्यार तुमचो उजवा हात दवरा, दावा हात वयर उबारा. खंयच्या जगात या नृत्यात पिढे असतात. तुमच्या घरात कोणी पिढेस्तान जाल्यार त्या पिढेस्तांचेर हात दवरा, उजवा हात दवरा. पिढेस्तांचेर उजवा हात दवरा. तुमच्या कोणीही पिढेस्त असत, घरा कोणीही पिढेस्त असत, देवाचे उतर म्हणता Acts 4:30. Acts 4:30, 4:29, 4:30. आणि आता सर्वेश्वरा त्यांच्या बेस्टवण्या कशी तू लक्ष दिनाका, आणि आम्ही तुझ्या सेवकांनी तुझे उत्तर धैर्यान प्रकट करी शंकर. तुझ्या भाग्यवन सेवका जेजूच्या नावान पिडा गुण करून, खुणा आणि आश्चर्य करून तुझा हात दिवन आमका आधार दी. तुझ्या भाग्यवन सेवका जेजूच्या नावान पिडा गुण करून, खुणा आणि आश्चर्य करून, खुणा आणि आश्चर्य करून तुझा हात दिवन आमका आधार दी. यालेने कितले जण पिढेस्त असतात, तुमच्या पिढा असल्या जाग्याचेर तुमचो उजवा हात दवरा. कुटुंबान कोणी पिढेस्त असत, तांचेर तुमचो उजवा हात दवरा.
Dawa hato irubara. Dawa irubara. Magyami. Piragun sonche pasun. वर्षांतावन आमकां सतायता ती पिडा त्या जेजूच्या नावान आमकां सण नसली. त्या जेजूच्या नावान वर्षांतावन सतायता ती अस्खद काय जेजूच्या नावान आमकां सण नसली. आमच्या कुडींत ब्लडांत आसा ती अस्खद काय, हाडांनी आसा ती अस्खद काय, मेंदवांत आसा ती अस्खद काय, किडनेंत आसा ती अस्खद काय, लिव्हरांत काय, सण तुझ्या भाग्यवान सेवका जेजूच्या नावान पिडा गुण करूंक, खुना आणि असर्या करूंक तुझा हात दिवन आमकां आधार दे. तुझा हात दिवन आमकां आधार दे बापा. तुझा हात दिवन आमकां आधार दे बापा. तुझा हात दिवन आमकां आधार दे. दापटी हे उतर सांगात म्हणून म्हणूया. ताच्या घायावरवी आम्ही बरी जाल्या. सांगात म्हणून दापटी क्लेम करूया. ताच्या घायावरवी आम्ही बरी जाल्या. घट्ट तळ्या. ताच्या घायावरवी आम्ही बरी जाल्या. ताच्या घायावरवी आम्ही बरी जाल्या. ताच्या घायावरवी आम्ही बरी जाल्या. आम्ही बरी जाल्या. ताच्या घायावरवी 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 आम्ही बरी जाल्या. हालेलुया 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 थोडो वेळ शांत राहून जेजू कुस्सू पळया. जेजू कुस्सू पळया. Sirach chapter
2:10 आदल्या पिळग्याचेर नदर घाला आनी पळया, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो, कोण तरी निराशे जाला? तिरासडेन ताका भियोन चलतल्याक ताणें केन्ना तरी सांडला? ताका उलो मारतल्याक ताणें केन्ना तरी सोडला? ह्या जेजूचेर विश्वास दवरलो केदारा म्हणी निराशे जाला गे. तो तुका कसो सण सोडतलो? तुका कसो तो निराशे जावंक सोडतलो? ताजो स्वभाव तो न्हयच न्हय गे. निराश करचो स्वभाव सक्रामेंतांत असल्या जेजूचो न्हय गे. तू ह्या जेजूक दीस रात आराधन करताय. Exodus 23:25 You shall worship the Lord your God. तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या खाणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिडा तुमचे तान पयस करतलो म्हणलो सोमी. सर तुवें ह्या सोम्याक हर एका दिसा आराधन करतना तो तुका सांडून घालतलो गे. त्याक तुजो भाव दंडळटा. कित्याक निराशे जाते आसाय. तो तुजे सांगता ना गे. सक्रामेंतांतला जेजू अनुभव करया. सोगास त्याची सुख आपया. अपयाची सूचना, अपयाची सूचना, अपयाची सूचना. तुझ्या कुटुंबात व्यवस्था हलवून गेल्या. तुवें सांगले कोणी ऐकना. तुझो भाव एक सायडीक, भयण एका सायडीक जाला जावं पुरो. जेजू घट्ट धर. जेजू घट्ट धर. तो तुझे कुटुंब घट करता. तो तुझे कुटुंब घट करता. भिये नाका. जेजू तुझो हात सोडना. जेजू तुझो हात सोडना. जेजू तुझो हात सोडना. तुझ्या भुरग्याच्या शिकपा विशयान कठीण टेन्शन घेऊ नसाय. आयजाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो. तो शिकयता. शिकोवन दितलो तो. जाणवायचे मोडूस तो. जाणवायचे मोडूस तो. जाणवायचे भंडारस जेजू. तो तुझे सांगता असताना कित्याक भियेताय? साध्य जाल्यार सतमानतल्याक सर्व संगती साध्य. सतमानतल्याक सर्व संगती साध्य. तू पातयेताय. तू पातयेताय. तुझ्या भुरग्याच्या जिवितान अजाप करूंक ह्या सोम्याक साध्य आसा. कोणाक एका व्यक्तीक राईट सायडीन चेस्ट धरून दवरल्या परी आसा. धरून दवरल्या परी आसा. जेजू तुका स्पर्श करता. जेजू तुका स्पर्श करता. आंद्रे जेजू तुजो मोग
करता तुको स्वासाय त्यासुपरी जेसु तुझो मोग करता विवियान जेसु तुझो मोग करता जेसु तुझो मोग करता लोलिटा जेसु तुझ्या लगीन ससा जेसु तुझ्या लगीन ससा गॅस्पर जेसु तुझे सगळे सिच्युएशन जनासा भियनका सक्रामेंट दसल्या जेसु सगळे सकळीत असा तुझे किडनीची समस्या जेजूक समर्पण दे का साध्य म्हणलं की तेच ना सभार जना यार दना वेळा मस्त समाधान फील झाला मस्त हकूर झाले फील झाला कितल्या जणांक तो अनुभव झाला जस्ट माईक अनम्यूट कर थँक यू जीसस म्हणा यूट्यूबर असलिंग गल्या थँक यू जीसस गल्या पुरण गल्या थँक यू जीसस कोणाक तो एक अनुभव झाला थँक यू जीसस या अर्गा तुका जेजू म्हणून जस्ट माईक अनम्यूट कर सांगा जेजू अर्गा देव Argantuka Jesu, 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 एकडे बोल यालेने असल्या हरी एकल्यांचे जीवी समर्पण देव्या एकडे बोल यालेने असल्या हरी एकल्या समाजात तान भेटून दिव्या आज कितले जण विंगड तसा गाऊन घालनायला कितले जण आज त्यांचे बर्थडेज एनिव्हर्सरीज सेलिब्रेट करते असत कितले जण पळणार वचोंक चिंते असत कितले जण ओन घर जावचे पसत मागून आसात एकडे बर समर्पण द्या एकडे बोर स्तुती करूया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. ब्रदर आम्ही टेस्टमनी दिता ओके ब्रदर परचे दिसा तुमी म्हणलें कोणाच्या पेंटाचे किळ जुजो आपोडटा आनी ताका बरें करता ती हांव जावन आसा प्रेज द सहन लॉर्ड केल्ल्या सगळे उपकारा पासून ते म्हाका मस्त सोसूंक जाय कितल्या नासले रडोन तेंपात तावन तुका ती दूख आसली सुमार तेंप जालो 1 म्हयनो वयर जालो उतरलो म्हाका मस्त कश्ट पडटले दोळ्यांतली दुकां येतले उठ्ठा बसतना काम ओके करतना तुमी सांगले 7 तारीखेर मंगळारा दीस सकाळीच्या या मागण्यार तुमी ओके सांगलें एका भयणीक हात जिजू पेंटाच्या किळे हात लायता आनी बरें करता ती हांव जावन आसा म्हाका जिजून हात लायला आनी बरी कितें दूख ना आतां हांव फ्री काम प्रेज द करूंक लॉर्ड शकता उठून बसूंक शकता प्रेज द लॉर्ड तशें ताळयो देवाक पटून अर्गां देवाक दिया ही अर्गां टेस्टमनी अर्गां ऐकताना आणि एक कोणाकी व्यक्तीक पेंटाच्या खिळीन दूख असा उलपल्ल्या पर्यंत जाता जळता जेजू त्या व्यक्तीक या घडी आपण नसा तुमका काही ते दूख असा ते हात लावून पळया जळल्या पर्यंत जाते असा गी या दूख असा गी पळया आणि मागीर चेक करा गुण जाल्या उपरांत कम्प्लिटली गुण जाल्या उपरांत तुम्ही तुमची टेस्टमनी आमकां धाडया आमची तकली आम्ही बगावया या सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मुखार आणि त्या सुम्याचे आशीर्वाद आम्ही मागून घेवया हो मगळा सुम्या जेजू आमच्या जिवितांत तुका सगळेच साध्य आसा म्हणून आम्ही सत मानता पूण सोम्या तू जाणाय आम्ही अस्कत तू जाणाय सोम्या थोडे फावटी आम्ही फसवण्याच्या उतरांक बळी जाता जेजू तुवें सांगलाय सत तुमकां सुटका दितले सत तुमकां सुटका दितले जेजू तूच सत जावन आसाय जेजू तूच सत जावन आसाय सोम्या सतान आमकां सुटका दी हे सगळो हप्तो तुझ्या स्वताचो अनुभव करूंक आमकां शिकय हर एक फावटी सैतानान आमच्या मतींत नेगेटिव्ह चिंतना घालतना आमकां तुजो पवित्र उडासा काडून दी साध्य जाल्यार सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य सत मानतल्याक सर्व संगती साध्य O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka Ogla tuka sumia Jesu. Ogla tuka sumia Jesus. Mahima tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesus. नेक्स्ट शुक्रारा 16 तारीखेक ही मॉर्निंग मनाचे मागणे जमत सुरू जावन बरो
भरती 3 वर्सां जातात. भरती 3 वर्सां जातात. परवा शुक्रारा तशें जाल्ल्यान तुम्ही कितले जाण या मागण्याक कंटिन्यू जॉईन जातात. तुमचे एक्सपिरियन्स या मागण्या जमत विषयांत ल्हानशे मटवे ओके तुमची मटवी एक्सपिरियन्स व्हिडिओ नाजाल्यार ऑडिओ करून तुम्ही आमकां आमच्या नंबराक 9900332411 या नंबराक तुम्ही धाडून दिया. परवा शुक्रारा विशेष सक्रमेंताचे आराधन आम्ही मांडून हाडटल्या. विशेष तुम्ही इतलो तेंप आमकां आधार दिला आणि फुडेंय तुम्ही आमकां आधार दितल्यात. देव तुमकां आनीक चड आशिर्वादांनी भरून दी. तुमची कोणाची टेस्टामनी दिवंक बाकी आसा जाल्यार तुमची टेस्टामनी तुम्ही धाडून दिया. ह्या नंबराक 9900332411 या नंबराक तुमची टेस्टामनी धाडून दिया. पेटिशनां तुमची धाडा आनी तशेंच कोणाकय म्हाका फोन करूंक म्हज्या लागीं उलोवंक आसल्यार त्याच नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा. देव तुमकां हर एकल्यांक आयचो दीस ह्या शुक्राराचो दीस आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. मुखार. Praise the Lord, brother.